लेट्स मेक सांबार. तोप घेतला, तोपान घातला कोकोनट ऑयल. ती मातशी गरम जाली काय 4 मिरसांगो घातल्या सुक्यो. मागीर घातला मस्टर्ड सीड्स आनी घातला इल्ले जिरे. मागीर फाटोफाट घालपाचो इल्लो कांदो. सगळें तळसून घेवपाचें आनी आमचे वेजिटेबल मिक्स ते सगळें हांवें वेवस्थीत क्लीन करून कट करून घेतलेलें आहा. आमकां हांगासर अशें मेळटा लुलून. सो ते हांवें सगळें घातल्या तोपान. ते मातशें शिजोवपाचें. मेक शुअर पयलीं शिजोवन बरें घेवपा जाय हे. आनी दाळ हांवें मिक्स घेतल्या गायज. ती बरी उकडून घेतल्या. ती घालपाची सोमती तोपान. मागीर घालपाचो सांबार पावडर गायज पळय. सांबार पावडर मातसो खूब घालपाचो कहो नाजाल्यार टेस्ट येना. तो हांवें चड यूज केला, एक 3-4 स्पून कशें. मागीर घालपाचें आमटाणीचें उदक. सो परफेक्ट आमट तीख जाता कशी. मागीर घातला 1 स्पून कश्मिरी रेड चिली पावडर आनी 1 स्पून घातला टर्मरीक पावडर. फाटोफाट घालपाचें गायज मीठ. मागीर घालपाचें इल्लेशें उदक आनी मेक शुअर चॅक करपाक विसरनाकात मीठ चड आहा कमी आहा कितें तें. बरो खतखतो काडून घेवपाचो. सांबार रेडी आहा. बेगीन पोळ्या आनी इडली घेवन या. फॉलो फॉर मोर गायज. थँक्यू फॉर वॉचिंग.